करून स्पेशल कॅम्पेनिंग जे कितें आसा तें इलेक्शन वेगळें कॅम्पेनिंग अशें ना, परंतु काही पब्लीक मिटींग जातल्यो. परंतु गेली कित्येक म्हयने आमचें जें कॅम्पेनिंग जें आसा तें कॅम्पेनिंग हें चालूच आसा. आणि त्यामुळे आत्ता इलेक्शन म्हणून काही पब्लीक मिटींग आसल्यो, अन्य काही गोष्टी आसतल्यो ह्यो आतां हाज्या फुडें जातल्यो. साधारण ऑफिशियली डिक्लेरेशन हें कोड लागल्या नंतर जाता आणि आत्ता लगेच पार्टी कडल्यान हांगसरली ऑलरेडी नांवां गेल्लीं आसात. जी इलेक्शन कमिटीची बोर्डाची मिटींग जातली ती बोर्डाची मिटींगेक विदीन 2-4 दीस भितर डिक्लेअर जातली. सो कॅम्पेनिंग प्रोग्राम तयारी कशा मिटींग कितल्यो करतले कितें आत्ता आमी ऑलरेडी ती मिटींग चालू जाल्ली आसा, फायनलूच करूं ना, 1-2 दिसां तयार जातली. आणि प्रधानमंत्री मोदीजी पण ह्या इलेक्शन कॅम्पेनिंगाक तोय दीस अजून फायनल जावना, तोय त्या हातूंत फायनल जातलो आणि 1-2-4 दिसां ह्यो गोश्टी सगळ्यो क्लियर जातल्यो. पीएमाचे कितल्यो मिटींग आसूंक शकता, 1-2 कितें? दोन्ही जिल्ह्यांक 2, सावथाक आनी नॉर्थाक वेगवेगळी जावची अशी आमची अपेक्षा आहा. आमी रिक्वेस्ट केल्लो आसा, पण ते डिपेंड अपॉन हिम. Any central leaders तुम्ही आपल्याला they would be a part of your campaign process in Goa, though it is a whole country election? Yes, correct. पण तरी पूण एकच गोंय दोन्ही मतदारसंघ एकच जाहीर सभा ते करतले अशें दिसता. 2 मेळ्यार अदीक बरें जालें. सो दिस टायम तुम्ही मार्जिन तुमचें कितलें दवरलेलें आसा? मार्जिन म्हाका दिसता तेजे पेक्षा वाडटलें, तेजे पेक्षा मार्जिन वाडटलें. लोकांक जे पद्दतीन मोदी सरकारान काम केल्लें आसा, राज्य सरकारान काम केलें आसा, खासदार निधी म्हणून आमी जें काम केल्लें आसा त्या सगळ्या हातूंतल्यान नक्कीच आमचें मार्जिन वाडटलें. आर यू सॅटिस्फायड? तुम्ही त्या दिसा म्हटलें तुमी 1000 प्रोजेक्ट्स कितें घेतले, 100 crores मोडले, आनीकूय उरलेले? सगळे जाले, जे कितें आमी घेतिल्ले ते सगळे आमी घेतलेले आसा आनी ते कंप्लीट ऑर्डर जाल्ले आसा. आणि प्रत्येक गांवांत लोक खंय समाधानी आसात की तांच्या गांवांत कितें ना कितें ह्या सगळ्या माध्यमांतून जालां. लास्ट 2 दीस पयले PM मोदीन गोंयांक लागून एक चॅनलूय दिलेलो आसा दूरदर्शनाचो. सो तुमी तेजे गव्हर्मेंट भागीदारी आसा, तुमचें कितें म्हणणें आसा हेजेर? कित्याक तुमी पयले खूब प्रयत्न केल्ले. सॅटेलायट चॅनल जो दिला त्या हातूंतल्यान गोंयच्या एकूण जो काही सगळे ते कार्यक्रम सगळ्या हाच्यातून कार्यक्रमाची हातूंतल्यान वाड जातली. आमकां डायरेक्टली न्यूज ज्यो आसा सॅटेलायटा वयल्यान जगान कितें चल्लां तें आमकां कळटलें. त्यामुळे गोंयच्या हातूंतल्यान खूब नॉलेजीन गोंयांत खुबश्यो गोश्टी करतल्यो आनीक आमकां सगळ्या हातूंतल्यान इल्लोसो बरो सपोर्ट सगळ्यांक आमकां ह्या सगळ्या चॅनलाचो घेवंक मेळटा.